दैवीक काकुळती सर्व भक्तिकानो तुमका समेस्तां वो अपरबायेचो दीस मागता। देवाची मिसनार आशीर्वादां तुमचेर मागता। आज जुलाय म्हयन्याची 16 तारीख कार्मेल सायबिणीचें फेस्त। तुमका समेस्तांक कार्मेल सायबिणीच्या फेस्ताची परबी पाठयता। आज आमी नियाळ करचो विशय मोरी आमची माय सदांच आमकां जाय। ह्या विशयाचेर नियाळ करच्या पयलें देवाचें उतर आमी आयकुया। सांजू आमच्या सुवार्थेंतलें वाचप आवस्वर 2:1-12 पर्यान। 2 दिसा उपरांत गलिलियाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें। थंय जेजूची आवय आसली। जेजूक आनी ताच्या सिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें। थंय वायन उणो पडलो। तेदवां जेजूचे आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना। जेजून तिका म्हळें, बाये तुजो उस्को म्हाका कित्याक, म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना। थंय ताचे आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा। जुदेवांचे सुद्दाचाराचे दस्तुरे प्रमाणें एकेकान 2-3 कळशे सोमचे तसले पात्राचे 6 मांडे थंय दवरले। जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा। आनी तांणी तें खांट पर्यान भरलें। आनी ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें खाडा आनी जेवणाच्या खारबारा सरसी व्हरा। तांणी वर्ण दिलें। जेवणाच्या खारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें। तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नातलें। उदक उस्पोवन व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें। देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यारय उंची वायन पयलो वांटता आनी सयऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमारासो दिता, पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय। हें आपलें पयिल्लें असर्ये जेजून गलिलियाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शिस ताका सत्मानूंक लागले। त्या उपरांत आपले आवयक भावांक आनी सिसांक सांगाता घेवन जेजू काफर्नावाक गेलो। थंय ती थोडे दीस रावलीं। मोगाच्या न्हू 2017 वर्साच्या 18 नोव्हेंबर तारखेर चीनांत मिस वर्ल्ड स्पर्धो आसा केल्लो। आनी ह्या स्पर्ध्यांत संवसाराच्या विविध देशांतावन भोव शिकपी सुंदर आनी सोबायाच्या 108 चलयांनी भाग घेतिल्लो। ह्या स्पर्ध्यांत आमच्या देशाच्या हरियाणा राज्याच्या मानुषी चिल्लर म्हणले 20 वर्साचे चलयेन भाग घेवन मिस वर्ल्ड कुरव आपणायलो। हो कुरव जोडूंक निमाण्या अंतक पावुरल्या तिका विचारलें सवाल आनी तिणें दिल्ली जवाब कितें जावन आसली। तिका विचारलें सवाल जावन आसलें, संवसारांत खंयच्या कामाक चड मोचुरी वा सांबाळ दिवयेत आनी कित्याक। भोव कठिणायेचें सवाल। आनी मानुशीन कितें म्हूण जाप दिली, ती म्हणाली, एका आवयच्या कामाक चड मजुरी वा सांबाळ पावो, कित्याक तिचें काम दुडवान मेजूंक असाध्य। एका फांतयार घरची मनशां उठच्या पयलें सुरू जाल्लें तिचें काम आखेर जावचें घरचीं सकडां न्हिदोवंक गेल्या उपरांत। मोगाच्या न्हू आमकां भावार्थ्यांक देवान
दोगा आवयचे भाग फोवो केला। एक पयली आवय आमकां संसारी जल्म दिल्ली आवय आनी दुसरी सर्गी आसची जेजूची माय आमची आवय। ह्या दोगाय आवयांक आमी मान बागोंक फोवो आनी ह्यो दोगी आवयो आमकां जाय। संवसारी आवय एका भुरग्याक जल्म दिता, तिचें पालन पोशण करता आनी तिका एका बोऱ्या फुडाराक व्हरन पावयता। दीस आनी रात म्हणले की नासतना आपल्या भुरग्या खातीर ती वावुरता, जायतो सॅक्रिफीस ती करता आनी वाट चुकोन वशनासे तांकां ती सत्राय दिता। सर्गींची आवय आपल्या भुरग्यां पासत सदांच खडन आसता, आपल्या पुता जेजू लागी विनती करता, तांच्यो गरजो समजता, तिच्या भुरग्यांक ती लागीं रावता, तिच्या भुरग्यांनी जेजूच्या उतरांक पाळो दिवन त्या उतरां प्रकार जियोंक ती प्रेरण दिता। वाट चुकोन पडनाशें आनी संवसारी संगतींक लब्ध नाशें ती तांकां सत्राय दिता। संवसारी आवय विशीं उलोवन सांत आगोस्तीन अशें सांगता, ये देवा आज हांव तुजो भुरगो जालां जाल्यार म्हाका एक देवोत आवय दिल्ले वरवीं। तेच परी नावार्दीक कलाकार रॉबर्ट फ्रॉस्ट अशें बरयता, म्हजे आवयचो एक उमो म्हाका नावार्दीक करूंक पावलो। आनी फ्रांसाचो राय नेपोलियन सांगता, म्हाका बऱ्यो आवयो दिल्यार तुमकां बरें जनंग दितलो। मोगाचे न्हू, आवयपण एक देणें, देव मनीस जावच्याक एके आवयक विंचता। सांत आगोस्तीन म्हणटा, देवा बापान सगळ्या मनशा कुळाक आपल्या पुताचो पुताचे आमोलीक देणें दिवंक खुशी व्हरतना ताका फोवो तसली दुसरी कोणी मेळोंक ना, देखून ताणें मरयेक रचली आनी तिचे मरिफा जेजूक मनशा कुळाचो सोडवणदार जावन दिलो। भागेवंत अहंकार मोरी एक प्रभावशाली व्यक्ती, पवित्र पुस्तकांत तिचे विशीं थोडेंच उल्लेख केला जावंक पुरो, पूण तिचें एक उतर धाकल्याक काना शहरांत लग्ना माटवांत व्हडयेक असरये करूंक पावलें। कंतिस्त दुखेस्त आनी कंगल जाल्लें तें घराणें आपणाची मर्याद सगळी गेली म्हूण निराशेन बुडुल्ल्या कारबाऱ्याक मोरयेचें एक उतर समाजेंत तकली उखलन नीट रावोंक साध्य करता। मोरयेचें तें उतर तिका देवाच्या भुरग्यांतय आसलो हुस्को दाखोवन दिता। मोरयेचें तें उतर एक सादें उतरणें बागार एक आदेश। साकरांक तिणें सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा। भगवंत जुआंव पावल दुसरो अशें सांगता, तो तुमकां कितें सांगता तें करा म्हूण मोरी पवित्र सभेक म्हणजे तिच्या भुरग्यांक आमकां आवय सारकी बुदबाळ दिता। मोरयेचीं हीं उतरां जेजूच्या परगट मिसावाक एक फावोती सुरवात दितात। मोरयेचें हर एक उतर भोव प्रभावशाली। मोरयेक हो प्रभाव ही सकत खंय तावन लाबली, कोणा तावन आयली, खंडी जावनी ही सकत मोरयेक फावो जाली देवा तावन। कित्याक मोरी देवाच्या संबंदांत जियेली, देवाचें उतर तिणें आयकलें आनी त्या प्रमाणें ती जियोंक पेसाडली। मोगाच्यान सायबिणीच्या लदिणेंत आमी तिका सुबोधिनी माये म्हूण उलो करता। सुबोधिनी म्हळ्यार कितें? सुबोधिनी म्हळ्यार पयल्यान बरी सलाह दिवची म्हणलो अर्थ जाता।
बरी सलाहा दिवची मोरी आमका तिच्या भुरग्यांक सदांस बरी सलाहा दिता। साकरांक बरी सलाहा दिवन ती म्हणाली तो तुमकां कितें सांगता तें करा। आजकी वर्ती दुसरी सलाह आमकां गरजगी। जो मनीस मोरयेची सलाह मानून घेता आनी थे परी जियेता तो बागीस सय। सुबोधनी म्हळ्यार दुसऱ्यान जेजून शिकयिल्ले परी जेजून सांगले परी करचें। जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा। तांणी तें उदकान भरलें। उपरांत तो तांकां म्हणालो तांतलें थोडें काडा आनी खाजाराच्या कारबऱ्याक व्हरून दिया। कारबऱ्यान तें साकोवन पळयलें आनी तो रुचीक वायन जावन बदललो। वय मोरी आमकां जेजू कितें शिकयता तशें जियेवंक आपोवणें दिता। मोरी आपणें जावनूच तशें जियेली आनी जायकी ती सुबोधनी जावंक पावली। मोरी आमची माय तूं आमकां जाय। रविंद्रनाथ ठागोर ताच्या एका कवितेंत अशें उल्लेख करता। बुडोवन वेच्या सुर्याक एक खंत उपजली खंय आनी ही खंत अशी जावन आसली ह्या भुमीक प्रकाश दिवंक कोण आसा। सर्व मौन जाल्ले कोणी जाप दिवंक ना। तोबर एक ल्हान तेलासो दिवो मुखार येवन म्हणालो खंय ये सुर्या तुजे बरी प्रकाश दिवंक म्हज्यान जावचें ना तरी म्हाका थांगता तितलो उजवाड हांव दिवंक प्रयत्न करतां। हें आयकून सुर्यो संतोशान आनी एका कुशीन उजवाड दिवंक गेलो। मोरी तेलासो दिवो तिच्या पुतान केल्ले बरी तिच्यान करूंक साध्य ना तें खरें तरी तिका थांकल्लें तिणें केलें आनी आजून ती करीत आसा। आनी आमकां तिच्या भुरग्यांक एक तेलासो दिवो जावन बरें करूंक उलो दिता आनी तिचो भरपूर सहकार आदार आनी कृपा आमकां दिवनूच आसा। आमकां जेजू आनी मरये परी करूंक जावचें ना पूण आवयन केल्लें पळोवन तिची देख घेवन तिचे तावन आमी थोडेपणी शिकयेत आनी अशें मोरयेक पळोवन आमी एक तेलासो दिवो जावन एरांच्या जिनयेंत उजवाड हाडूंक साध्य आसा। आनी त्या खातीर आमी म्हणटा मोरये आमचे माये तूं आमकां जाय। पापा फ्रांसीस सांगता स्त्रियो नासतना पवित्र सभा ना तशेंच मोरी नासतना आपोस्तलांचो एकतार ना। मोरी आपोस्तलां प्रास प्रमुख ती जावन आसा देवाच्या पुताची आवय। ती जावन आसा देवाच्या पुताची प्रथम शिस पवित्र सभा क्रिस्ताची ओकोल आनी मोरी पवित्र सभेची आवय। तीच आमची आवय सदांच ती आमकां जाय। आमी तिची भुरगीं तिच्या गोपांत तिच्या पालवा भितर आमी लिपियां। तिच्या मोगाची भुरगीं जावन आमी रावया तिच्या मोगाची उब आमी भोगया। ती आमकां सांगता तो तुमकां कितें सांगता तें करा। आनी जेजू आमकां कितें सांगता जेजू आमकां सांगता ताचें उतर आयकूंक ताचें उतर नियाळ करूंक आनी त्या उतरां प्रकार जियेवंक आनी तशें करूंक आनी जियेवंक मोरी आमकां जाय। कित्याक मोरी आमकां शिकयता आनी दाखयता खरी वाट। तर आमी मोरयेची भक्तिकां जावन रावया। मोरी आमची माय तूं आमकां जाय। माई
Și mai sunt